ಅಂತೂ ಇಂತೂ ಮಿಗೆಲ್ ಕುಳಾರ್ ಪೆಟ್ಟೋಚಕ್ ಅಳಂಬ मेळ्ळे. तुगेल तोंडार खुशी पळोवच्याक म्हाका खुशी दिसता. हय गो, मिगेल अन्नाक ಅಳಂ म्हळ्यार इश्ट. तांतो गुडगुड ಅಳಂ म्हळ्यार जिवा गांटी गो. मिगेल ಅದೃಷ್ಟ की कसंकी हॅप अंत गुडगुड अळंबच मेळ्ळा पळे. मेळ्ळा म्हणच्याक तूं मुख्य कारण. तूं सद्दू कोन्न हाण दिनी दलदलरी म्हाका खंय मेळतसिले. म्हाकांतू हाडिगिडी वचून सद्दूच्या दायना. तूं हाण दिल न्हू मारे ती. तुका देव बरें करो. कसन विचित्र पळे वनमाल ಹೊನ್ನೆ, तुका तुगेल कुळार पेटयतस म्हण खुशी, म्हाका मिगेल वनमाल ಹೊನ್ನೆक दितस नवे म्हण खुशी, शुक्रीक दुड्ಡು मेळ म्हण खुशी. ಒಟ್ಟು हे ಅಳಂಬೆ ನಿಮಿತಿ ಪುರಾ ಕಡೆಂತು ಖುಷಿ. ಹೋ, ಅಳಂಬೆ ತುಕ್ಕ शुक्रीन दिलेल्वे? कितले रुपये गो? आज हांव वरदराय मम्मल घरा कामाक म्हणून तसिली. ತಂಗಲ್ घराला वत्तान वाटेर एक सान हाडी आसपळे. थंय वता आसतना बरा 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 शब्द कल्ल गिल्ल आयला की म्हूण हांव भिल्ली. तेका कडेन पळयतना एक व्हड बड्डी दिसले. बड्डी घेवन मुखार वता आशिल्ली भिवन भिवन. पळयतना शुक्री आळाम विंचीत आसा. म्हाका पळोवन जीव उडलो होन्ने. बोर्न गुडगुड आळंब. म्हाका पट्ट तुगेल उडगास आयले. तिक म्हणलें, आमगेल वनमाल होन्नेक आळाम दावका, हांव थोडे काण घेत हांगा म्हणलें. म्हळ्यार पयली पूर्णिमाकान लढाई केली नवे, ताका एक सुरवेरीच हांव उल्लोवन घेतलें. ती म्हळ्याली, हांव हें प्रकाण विक्का म्हण आस, मिगेल पुताक अंदू लाय कडेन स्कुला सेरसुका, कितले खर्च जाता म्हणून गोतना, तशी जावन हांव हें प्रविक्का, बेजार कोरनाका म्हणलेली. दायत मारे ती दुडवाक जाल्यार दुडवाकाची आमगेले वनमाल होन्नेक दावका आशिल्ले. एक केजी वयर आसल्यारी हाडना, पूर्ती हांव घेता म्हणलें. तिका फुल्ल खुशी जालें. दायत तशें जाल्यार पूर्ती हांव काडटा, तूं हांगा राब, तूं काडची गिडची नाका म्हणलेली. म्हाका जोर हांस आयलें. भिवनाक सैबिणी, हांव काडलेल वरेन तुगेले चिल्लाक घालता, तुगेले लेक्काची दिता, म्हाका एक रुपय नाका म्हणलें. दायत म्हणलेली. मागीर ओगोगी हांव आनी तीन सेरून आळंपुरा काडले. पक्कने दुसरो कोण आयल म्हळ्यार म्हाकाय ना तिकाय ना जाता. ताका वगोगी पुरा काडले. धरली एक केज बरी आसा म्हणलेली. ना ना, तुका न्हू पळोवका म्हणलें. कडेरी थंय एकलो होस मू तो कसो ना तागेलें नांव, हां, चंद्रण्णा, तागेल्या अंगडीन तूकून पळयतना एक केजी वयरी 200 ग्राम आसा. अळाम पळेल कुलतो सोडतवे, म्हाका दावका दुड दिता म्हणलेलो. ती ना ना, हे आमगेल सोयऱ्यांक पेटोवका जाय जाल्यार ते 200 ग्राम आसा पळय ते घे, ताका दुड्ड दी म्हणलेली. ताण तिका दुड्ड दिले. मागीर एक केजी आळंब मिगेल हाता दिल्ली. 1000 नाका, 900 दिला पुरो म्हणलेली. आसूं गो, एक 100 रुपयान कसन जाता, 1000 दिवन सोडता. पाप चल्याक स्कुला सेरसुका म्हणटस, कसन की तिका एक सहाय जात नवें. आसो, दायत वनमाल होन्ने तिका दिवन सोडी आनी हांव सॉल काडून दिता. आतां सॉल काडचे बसल्यारी समज जाता. पूर्ती झुनझुनस सॉल काडका तर ने पळय सॉल काडका म्हण ना, वयर वयर केसून घाला सई. होय गो कस्तुरी, तर ने शिल्परा पळय वयर वयर एक चेरो केरसून घाल्यार सई. आनी एक ऊब काडता, पेटयता. सुरवेर अम्मा फोन करून घेता. हां, ಹೊಳೆ म्हाका हे विशय कळ्ळरी भारी खुशी दायत. ಹೊಳೆ म्हाका खुशी जावचे विशय वे? कसन होने कने गुड न्यूज असकी? हो वंदनक्का, केन्ना येयली तुम्ही दोग जण? त्या गुड न्यूजा विशय उलयतसीन पळय, तेन्नाच येयल गो हांव. आरामार बैसून मिगेल होन्नेल गुड न्यूज ऐकूका म्हणून रप्पा हंग घेवन बसली. कसन होन्ने गुड न्यूज खंय? तेंची हांव येतना अण्णा एकलो चिकन की येवजून घेवन हांसताशिल्लो, हेंची आसका. हे वंदना, आतां दोन पेट्ट दिल्ला रे दिल्ला हांव हे प्रायरीक. कसं गो मिगेल गुड न्यूज? आ, अय्यो अय्यो, मिगेल होन्ने लज्जे तोंड पळोवच्याक भारी खुशी दिसता. हा पंत चड पक्ष चल्ले की म्हणून कसन उलयतस वंदनाका? गुड न्यूजा विशयी तुम्ही दोग जण उलयत आसा ती तद्वेर कसन म्हण म्हाका निमगीत मुगो कस्तुरी. आजी खंयकी दाव दिकान तुटेली गो तुवा, फाटी परा खोर्जू खातस की म्हणून समज. चार थप्पेले री समजावच्या पुरो. उयो उयो वनमाल होने कसन उलयतस तूं? भिवू नको कस्तुरी, आमगेल नंद भावजेले आसिलेंची. होने तू कसने ಹೆಚ್ಚನ್ ಕಾಣಕ. ಅತ್ತ ಏಕ್ ಚರಡದಕ್ಕೂ एक चरडक भारी ग्याप असचेची एक नमने ट्रेंड दल्ला होन्ने. आज हांव कायला तप्पून तुका दवर न्ही जाल्यार कशें लेख हें प्रायरी म्हाका चेरडू जाता तुका. आं हो हे विशय आयकले री होळे म्हाका खुशी जाता म्हूण हांव सांगिल्लें. तूं अशी लेखलवे वंदनाका. राब कस्तुरी, हांवन शिका क्लियर जावन सांगता. पळ वंदना, मिगेल कुळारा आळाम पेटोका म्हूण म्हाका भारी आश जाल्लें. इत्याक म्हळ्यार थंय आळाम मेळना कळवें. हांगा दुखून पेटयल्यार तांकां आळाम बस. हांव आळाम पेटयलें केन्ना कीची कांय एक 7-8 वर्सां पुडेक पण पेटयल कितकी मागीर पेटोवचें दाय न्ही. ह्या पण ताका शीपुणी कोरून मिगेल कुळारा आळाम पेटोका म्हूण तीर्मान घेतिल्लें हांवें. ताका समजावन कस्तुरी काजी आळाम मेळ्ळें, तीन म्हाका हाण दिलें. त्या शी पेटोवचें जातवे ना नवें ताका सोल्लोनु एक चूर मीठ घालनु एक ऊब काडनु थंड कोरनु एक भरणींत घालनु कडेर बस्सार पेटोवका कळ्ळें. हे विशय मिगेल अम्माक सुरवेक सांगल्यारी ती मिगेल अण्णाक बस स्टँडाक पेटयता. हे विशय सांगका म्हणून अम्माक फोन करता म्हणलें. ताका कस्तुरी हे आयकलें री होळे म्हाका खुशी जाता म्हणली. तेन्ना त्या सई टायमाक समजावन तूं आयली तशी जावन तूं कशें की अपार्ट लेखलें. आतां पुर्ती कळ्ळें. तूं खंयचे कॉलेजा लेक्चरर जालें जाल्यार चेडूं पूर्ती रँक स्टुडंट जाता आशिल्ली ती. तशी पिन टू पिन चोडवान अर्थ दवर तशी सांगली. कसा करचें वंदना, नणान दड्डी जालें तेन्ना होन्नी बुदवंती जावन तिका बुद्दी शिकोवका नवें. म्हाका बुद्दी शिकोवच्याक तूं रेडी आसता. मिगेल अक्का कसल्याक बुद्दी शिकेनी? हांव तिगेल्याक बुद्दी शिकली गो, चड आशिल्लें ताका तुका शिकयता आस. आबा आबा बाबा, नंद भावजी म्हळ्यार एकल्या पशी एकली जोर आसा ती. आतां शी उलयता राबला रे टायम वता. आळाम सोडोवचे बसया. हांवें थोडे आळाम हाडला होन्ने ताजोटू तांवें सेरसून तुगेल कुळार पेटोवन सोडी आनी पण मेळटत ना हांगा म्हूण हाडता. नाक गो वंदना, तूं आमकां म्हूण हाडलेलें तें आमकां आसो. हांव मिगेल कुळार पेटोवच्याक म्हूण घेतिल्लें नवें तें सोडोन एक चूर ऊब काण पेटयत गो. इत्याक होन्ने हांव हाडलेलें आळांबो ताजोटू सिजना म्हणटवे तें तशें न्हय गो वंदना, तूं आमकां म्हूण हाडलें नवें तें आमकां आसो. इतलें भेद करता नवें होन्ने असो म्हाका भारी बेजार जाल्लें. तें तशें न्हय वंदनाका, हांव सांगता पळय. तूं हंगाक म्हूण आळाम घेवन येताना मनान तूं कसन लेखता मिगेल अन्नाक अम्माक अण्णाक होन्येक चेडवांक पुरो आळाम म्हळ्यार प्रीती. हे आळाम दिल कुडले तांकां भारी खुशी जाता म्हूण तूं लेखता की ना? लेखून हाडलेलें होय नवें. तशें म्हणटाना हे आळांब हंगाक सेरुका. आतां आमगेल वनमाल होन्नी पळय सुमार दीस तुकून मिगेल कुळार आळाम पेटोवका आळाम पेटोवका म्हूण राखता आशिल्ली. म्हणटाना 3 पेटोचे आळांब तांकां पावका. आमकां हांगा आळाम मेळत गो मारेती, तांकां ते आळाम मेळतवे ताकाच आळाम पेटयी म्हूण सांगिल्लें. ಕುಂಬಾರನಿಗೆ ವರುಷ ದೊಣ್ಣೆಗೆ ನಿಮಿಷ म्हणतात ಪಳೆ ತಶಿ. ಅತ್ ಪಳೆ ಆಳಾಮ್ ಸೊಲ್ಲೋನು ಸಿಜ್ಜೋನು ಮಸೋಲೊಟ್ಟುನು ಪಿಯಾವ್ ಬಜ್ಜುನು ಪುರಕೋನು ಅಳಂಬೆರಂದೆ ಕರ್ತತಿ. ಕೊರ್ಚ ಕಿತ್ಲು ವೇಳ್ಗೆತ್ತ तेंची वाट्टे घालून खावच्या बसले रे गड भितर खाली जाता खंय वे. तितलें न्ही खाल्ली मागीर आमी खाल्लेली रुची आमगेले तोंडा वरतवे सांग. आमकां वरचें कशें न्ही हांव अळंबेरंदे खाल्ला म्हण खुशी मात्र वय नवें. हें येवच वर्ष थंय आसता. म्हाका मिगेल धुवेन आळाम पेटोवन दिल्लें म्हणून होळे म्हाका पद्नापज्जाक कितली खुशी आसता. तशी नवें हांगा मिगेल धुवेन हाडलेलें म्हणचे खुशी तुगेल आनम्माकय आसता नवें. पक्कने आमी पेटेल म्हळ्यारी आमी म्हळ्यार हांव न्ही वनमाल होन्नेना पेटेल म्हळ्यारी तुगेल आनम्माक बेजार जाता की ना सांग. होय गो वंदना, कोणाक दव आमगेल मनशान आमगेल खातीर हाडलेल वस्तू दुसऱ्यांक दित म्हणटाना बेजार जाता गो. अनेक पंत मिगेल अम्माक पेटोवच्याक म्हणूच तूं हांगा खाण दी तैतवे तें हांव खंडीत अम्माक पावयता. आतां तूं हांगा म्हणून प्रितीन धाडला न्ही गो, तशें तें हांगाका सेरुका गो. हां तुमी दोग जाणांनी सांगचें करेक्ट. आतां येतना आनु अम्मा चील पळयली कसंगो म्हणली ती हांवें आळाम हाडला म्हूण पुरो सांगलें. तांकां भारी खुशी जाल्लें. हें पण तुमकां गुडगुड आळम मेळ्ळी खंय नवे बरी पुल्ला आळंबेचे रंदे खाल्लेले म्हण सांगली त्यांनी. हे गुडगुड आळम म्हणतना तांकां खुशी जाल्ले. वय आतां हें पुर्ती तुगेल कुळार पेटेल म्हळ्यार तांकां डब्बल डब्बल बेजार जाता. एक आळम मेळ्ळी म्हणून आनी एक तुगेल कुळार पेटेले म्हणून. वय वन्ने हांव हाडलेले हांगा कस तूं तुगेल कुळाराक म्हूण घेतिल्ले थंयका पेटय. हाका मिगेल नणान म्हळ्यार म्हाका भारी प्रीती. आनी चिक्की तवळी कैला तप्पून दवरता म्हळेली. हो हो तूट घास केलेली भारी लायक दल गो वंदना. आत्ता तांबे कैला तर आनी दवरता चरचरी भज्जून दवरता. तुमगेल जोडी म्हळ्यार जोडी केन्नाय अशींची खुशेर आसा ती.